सिपी आम्ही ऐकलां की हांगसर कुडचडे म्युनिसिपालिटीन आधार कार्डाचे जे आता ओपनिंग आसा तेजे बद्दल मातशें आमकां सांगता. ऍक्च्युली आधार कार्ड सेंटर आमी एक ग्रँड ओपनिंग दवरला 11 मार्चाक 10:30 वरांचेर. आमची न्यू एडमिनिस्ट्रेशनची बिल्डींग आसा ताज्या जो ग्राउंड आमचो मेन हें आसा एंट्रन्साक थंय आमी एक ऑफिस एक ओपन केला आनीक त्या दिसा आमी ताजें इनॉग्रेशन करतले विथ द हँड्स ऑफ आमचा ऑनरेबल MLA सर निलेश काब्राल, तशेंच बाकीचे आमचे चेअरपर्सन वायस चेअरपर्सन तशेंच बाकीचे कावन्सिलर आनीक आमी खूब जाण थोड्यांक इनवायट केल्या सिनियर सिटीजन जे कोण आसा तांकां आमी इनवायट केल्या त्या फंक्शनाक. सो मेन मागीर इश्यू कितें जाल्लो आधार कार्ड हांगा हाडपाचें कारण म्हणल्यार आधार कार्ड सेंटर ऑलरेडी बाजारान एक आसा. सो थंय प्रॉब्लेम कितें जाता जे सिनियर सिटीजन जे कोण आसता तांकां ते त्रास जाता वयर चडपाक आनीक सो ताका लागून आमी कितें केलां आमदारा कडेन रिक्वेस्ट केलो. सो आमदारान कितें केलां आमकां एक अशी सुविधा हांगा उपलब्ध करून दिल्या अशी लोकांकूय जे सिनियर सिटीजन येता जावं कोण आनी थंय एक मेन म्हळ्यार पार्किंग इश्यूय बी आसा त्या सेंटरा कडेन. सो हांगा लोकांक एक इझी अवेलेबल जातले आनी ताका लागून आमी तो हांगा एक सेंटर हांगा ओपन करपाक ठरयला. सो 11 मार्चाक 10:30 वरांचेर ताचें इनॉग्रेशन जातलें. ओके. आनी सो आधार कार्डा वांगडा आनी कितें कितें आसता ताजी एक आधार कार्ड आसा, तशेंच बायोमेट्रीक अपडेट आसा, तशेंच डेमोग्राफीक करेक्शन आसा, तशेंच आधार मोबायल लिंक करपाक मेळटलो आनी ज्यो आधार रिलेटेड आनी ज्यो गोश्टी आसा त्यो हांगा सगळ्यो सुविधा लोकांक मेळटल्यो आनी म्हाका दिसता ह्या सुविधेचो सगळ्यांनी लाभ घेवचो. त्या दिसा मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थिती लावची कित्याक हांगा एक इझी पार्किंग सेंटरूय बरें आसा लोकांक आनीक लोकांक इझी अवेलेबल जातलें. हांगा गर्दी बी तितली आसची ना. सो हांगा सेवाय आमकां लोकांक बरी दिवपाक मेळटली. खास हांव थँक्यू म्हणटा आमदाराक कित्याक हो एक इनिशिएटीव आमदारान घेवन हांगा आमच्या एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डिंगेन हो हांगा एक आधार सेंटर हांगा ओपन करपाक आमकां हेल्प केल्या बद्दल. तशेंच आनीक तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव एक आनीक इन्विटेशन दिता सगळ्यांक. हांवें आमची म्युनिसिपालिटीन एक आमी CCMC आयडल म्हणून एक इव्हेंट एक ऑर्गनायज केला आनी तो इव्हेंट आमचो 29 मार्च 9 o'clock रवींद्र भवन कुडचडें हांगा आमी तो दवरला त्या दिसा 29 मार्चाक एक बरो इव्हेंट जो आज पर्यंत खंयच्याच म्युनिसिपालिटीन दवरूंक नाशिल्लो आनी हातूंत भितर जितल्यो म्युनिसिपालिटी आसा आमच्या गोंयांत टोटल 15 आसा 15 म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जातल्यो. काराओके सिंगींग दवरला तशेंच ग्रुप डान्स कॉम्पिटिशन दवरला. एक प्लॅटफॉर्म दिला कित्याक आमी सदांच कावन्सिलर जावं स्टाफ आमची सदांच कामानूच बिजी आसता. सो एक कावन्सिलराचो एक भितर टॅलंट आसता जो आमच्या एक स्टाफाचो एक टॅलंट आसता एक तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवपाचें. सो त्या माध्यमांतल्यान हांवें हो एक इव्हेंट एक ऑर्गनायज केला 29 तारखेक रवींद्र भवन 9 o'clock. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या म्युनिसिपालिटीक कळूं इच्छिता ह्या इव्हेंटाक सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावचें. तशेंच इव्हेंट सक्सेस करपाक सगळ्यांनी थंय पार्टिसिपेट जावचें, सगळ्यांनी येवचें हो इव्हेंट पळोवपाक. एक वेगळोच इव्हेंट आसतलो आनी तातूंत भितर आमी सगळ्यांक ट्रॉफी दवरल्या फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रायज 2 कॉन्सोलेशन दोनूय इव्हेंटाक सेम. तशेंच दोनूय हातूंतल्यान कोण बरो येतलो ताका एक CCMC आयडल एक ट्रॉफी दवरल्या. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सांगूंक सोदता 29 तारखेक सगळ्यांनी ह्या प्रोग्रामाक येवचें. थँक्यू.